मायमोगाचो येवकार खबरो सांगता जवाहर. सुरवेक हेडलायन्स. राज्यात वाढल्यात सायबर गुन्यांव. लोकांनी घेवची जतनाय. प्रामाणिकताय तपासात आणि गुन्यांव आडयात. SP सायबर क्रायम राहुल गुप्ताचो सेलाक सल्लो. दिवचलचो व्हाळशी वाठादेव बायपास जाला अपघातांचो स्पॉट. मुख्यमंत्र्यान हालींच केल्लें उक्तावण, पण अजून जाग्यार पडलें ना बायपासाचें काम. दिल्ल्या उतरा प्रमाण MVRच्या कंत्राटदाराचेर चलय बुलडोझर. गोंयच्या एक्टिव्हिस्टांचे केंद्रीय येरादारी मंत्री नितीन गडकरीक आवाहन. आयज गडकरी येता गोंयांत. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. खांडेपार सर्व्हिस रोड वॉशआउट जाला. पावला पावलार व्हड फोंडकुलांचें दर्शन जाता. गाडयो चलयतल्यांक भोव त्रास जातात. एका म्हयन्या आदींच हो रस्तो उक्तो केल्लो. आतां थंय रस्तो उरलोच ना. बेगोबेग जाग्यार घालात, थळाव्यांनी मागला. पळयात कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट. एक महिने पयलीं जो हांगा सर्वीस रोड ओपन केल्लो, कित्याक खांडेपारा जे मेन जंक्शन आसा थंय एक्सिडेंट जाता म्हणून, आनी ह्यो गाडी सगल्यो अश्यो वताल्यो. पूण दुर्दैवी अशें की हांगसरलो जो रोड जो केल्लो आसा तो रोड सारको आख्खो वॉशआउट जाल्लो गेल्लो आसा, काबार गेल्लो. ताका डांबर घातला काय ना तें कोणाक खबर ना. कित्याक हो जो वॉशआउट जाला पळय तो रोड सारको रोड गेला. आनी हे PWD करता कितें कोणाक खबर ना. लोकांची डिमांड आसा की हे बेगीचे बेगीन रोड रिस्टोर करचो आनी लोकांक करून दिवचो. सर्व्हिस रोडाची परिस्थिती पळया. आता 2 फावटी हांगा सर्व्हिस रोडाचे हे जालें, डांबरीकरण जालें. आता हे डांबरीकरणाची अशी परिस्थिती जाल्या कितें प्रत्येक कडेन खड्डे पडलेले आसा. डॉक्टर प्रमोद सावंत म्हणटालो गोंयान खंयसरूच खड्डे दिश्टी पडचे ना अशें म्हणटालो. पूण हांगा खड्डे पे खड्डे जाल्ले आसा. आनी हो डांबर घातला तो म्हाका दिसता पयलीं कोण तरी म्हणटालो दुबयच्यान कितें तरी येयल्लो म्हणटालो. हो तो यूज केला काय कितें असो प्रश्न पडटा. आनी हे आतां पळय ते खड्डे पडला पयलीं हे 2 व्हिलरांक सामकें त्रासदायक आसा. कारण कितें आसा 2 व्हिलरांचे कमांडय तरी म्हाका दिसता मोडटले अशी परिस्थिती आसा. आनी गाडयेचे तर मेंटेनन्स हे आसात. तुमी आतां जर फाटल्यान पळयतले गाडी सामकी अनबॅलन्स सामकी हे करता. आनी हो जो सर्व्हिस रूम म्हणल्यार आमी म्हणटाले कितें मातशें रिलॅक्स जालें अशें म्हणटाले. पूण हांगा चड अपघात कितें तरी जातले आनी तुमी जर सायडीच्यान पळयले आसा जाल्यार ते बाकीचे उरलेले मटेरियल आसा ते बेशिस्त स्थितीन आसा. ते कितें काडले ना. फाल्यां कोणाचो जर कंट्रोल केलो जाल्यार हे पळय स्लॅबीज उडयले आसा कितें आसा तेजेर मातशी हे जातले. ते तेंच्यांनी जे कोण कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा आनी जे कोण काम केला ते उरलेले मटेरियल बरें वेवस्थीत काडून दवरचे जेणे करून परत परत वचून तेजेर मारीत जाल्यार आनी एक मोठो एक्सिडेंट जावपाची शक्यता आसा. आनी हांव जे कोण कन्सर्न डिपार्टमेंट खंयचे हायवे म्हणटा पयले PWD हांचे कडेन रिक्वेस्ट करता बाबा ते तुमकां कितलीच मशिनरी हांगासर हाडून दिली पूण तेजो काय तुमी उपयोग केलो ना आनी बरी बरी टॅक्नॉलॉजी वापरली कितें सांगूंक जाय. कारण ते वयल्यान पळय ते हेवी गाडी येता पयलीं तांकां लागून ताका अजून बरें जजमेंट हे मेळ्ळो ना. कित्याक हो रोड म्हणल्यार ट्युरिस्टांचो हे आसा. लोक गोंय पळोवन जे परत वयता म्हणजे ते कन्फ्यूज जाता. म्हणजे एकदां ते सायडीच्यान वयता एकदां हे सायडीच्यान वयता. आनी मेन म्हणटा ते सायनबोर्ड सद्या खंयच ना. मेन म्हणटा प्रत्येक ठिकाणी सायनबोर्ड जाय. हांगा मातशें हे घालूंक जाय, रिंबल्स घालूंक जाय जेणे करून वरसून येता ते गाडी मातशें स्लो जावंक जाय. आनी जे कोण 2 व्हिलरान आनी बाकीचे कोणी आसा न्ही आपले सेफ्टीक लागून तेंच्यांनी कितें तरी आपले उपाय योजना करूंक जाय. आनी गव्हर्मेंट करता आनी तुमी सेफ जाता हेजे दृश्टीन पळोवपाचें न्ही. इवन 2 व्हिलरा कडेन सुद्दां हांव रिक्वेस्ट करता तेंच्यांनी हेल्मेटा शिवाय हांगा वचून भोंवचें न्ही. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू. दिवचलच्या नव्या बायपासार वाठादेव जंक्शनार कार आणि स्कूटरी मदीं अपघात जालो. ह्या अपघातात 2 जाण जखमी जाल्यात. 2 वर्सां पिरायेची चली सुरक्षीत आसा. मुख्यमंत्र्यान हालींच उक्तावण केल्लो हो बायपास अपघाताची सुवात जावपाक लागला. वाठादेव आणि व्हाळशीच्या दोनूय जंक्शनांचेर सिग्नलां आणि स्पीड ब्रेकर घालात, थळाव्यांनी मागला. पळय तर महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट.
एक अर्द्या वरा पयलीं हांगा एक एक्सिडंट जाल्लो आसा जो वाळशी जंक्शन नवीन बायपास जो जाला बिचोले त्याच जंक्शनाचेर आमी फाटीं म्हटलेले हांगातलेच आमी दाखयल्ले की हांगा स्पीड ब्रेकर जाय तशेंच एटलिस्ट लोकांक सोयी खातीर सिग्नलां जावपाक जाय नाल्यार एक्सिडंटाचें प्रमाण जें आसा तें हांगा ह्या जंक्शनाचेर वाडटलें. आयज हेचो प्रत्यय आयिल्लो आसा. आयज एक्सिडंट जालो हांगासर जो बिचोलच्यान सांखळे वटेन स्कुटर वालो वयतालो आनी ताच्या फाटल्यान ताची बायल बशिल्ली आनी 1-2 वर्साचे भुरगे तांचे कडेन आशिल्ले आनी एक कार जी बायपासार भितर घेतना तेणें ताका हिट केलो आनी तातूंत स्कुटरीचेर जी 2 जाणां आसली ती इंजर जाली. लकीली जे 2 वर्साचे चली आशिल्ले ते सेफ जाल्ले आसा पूण तांकां बरोच मार बसलेलो आसा. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण तांचे जो मेल आसा तेजो पांय मोडला तशेंच बायल जी आसा ती बी इंजर्ड जाल्या. हे जे जंक्शन आसा तें सामकें धोक्याचें आसा. हांगा सिग्नल तशेंच स्पीड ब्रेकर येवपाची खूब गरज आसा. हो जो नवीन बायपास जाला तो एक हॉटस्पॉट जाल्लो आसा एक्सिडंटाचो. हांगा बारीक मोठे 6-7 एक्सिडंट सद्या तरी जाल्या. अजून 1 म्हयनो निघतो जाता हे इनोव्हेशन करून ह्या बायपासाचें आनी इतके एक्सिडंट हांगा जाल्लेले आसा. तशेंच वाळशी सायडीकूय एक्सिडंट जाल्लो पूण कोणाक अशें मरण अशें येवंक ना पूण आयचो हो एक्सिडंट सामको मेजर आसा कित्याक 2 जाणां सामकी इंजर्ड जाल्या. हेजेर लक्ष दिवपाक जाय कित्याक लोकांची मागणी आसा की ह्या जंक्शनाचेर स्पीड ब्रेकर तशेंच सिग्नलां येवपाकूच जाय नाजाल्यार दिसान दीस हे जंक्शन धोक्याचें जातलें आनी हांगा एक्सिडंटाचें प्रमाण वाडत रावतलें. हो जो बायपास जाला एक सोयीची पूण हाजेर सुरक्षितताय अशी कांयच करूंक ना. मदीं म्हणटाले की इनकम्प्लीट आसून सुद्दां इनॉग्रेशन जालां तें सामकें करपाक जाय तेन्नाच हांगा जे एक्सिडंटचें प्रमाण आसा तें कमी जातलें. हांव म्हणटा की तांणी बायपास केला हायवे रोड केला ते टोटली रॉंग आसा कित्याक हांगासून टर्न मारता ते तांकां स्पेस बरोबर ना आनी एक्सिडंटां जायते जावपाची शक्यता आसा. हांव सांगता प्रशासनाक की तुमी लक्ष घालपाचें रोडाचेर आनी लोकांचे लायफ वचपाचे पयलीं तुमी हें करपाचें डिसिजन घेवपाचें म्हाजें म्हणणें आसा. आतां हांव पयलो एक्सिडंट जाला आनी कितें एक्सिडंट जावंक शकता. लास्ट टायम थंय तो हे जालो तो कोलॅप्स जालो रोडाचेर जालो तो बी हे जावपाक जालो व्हडलो इंसिडंट. तर देवाचे हेतून हे जालें की कोण थंय इंजर्ड जावंक ना. हांव म्हणटा प्रशासनान गव्हर्मेंटान हेजेर लक्ष घालपाचें आनी हांगा हें करून हे करपाचें. आतां हांगा पळय हांगा एक एक्सिडंट जाला मोटरसायकल आनी एक कारचो. गोवा 365 खातीर महेश गोयेकार, मनीषा जाधव आणि भक्तीपय बाळगी. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. राज्यांत सायबर गुन्यांव वाडत चल्ल्यात. खंयच्याय सायबर गुन्यांवा आड पयली प्रामाणिकताय तपासात आनी गुन्यांव आडयात. SP सायबर क्रायम राहुल गुप्तान पुलिसांक सल्लो दिला. पळयात पुराय बातमी. I am going to give you very important information about modus operandis of cybercrime which are prevalent right now. I will start with FedEx scam, which is a very common modus operandi used by cyber criminals. In this kind of fraud, cyber criminal will call you to say that your FedEx parcel has been stuck in customs or at the airport, and then he will tell you that your parcel contains narcotic drugs. When you inquire from him about the details of the parcel, he might have your Aadhaar number with him, and he might say that you had booked this parcel from using your mobile number, which is also linked to your Aadhaar number. Then he will tell you that since it's an offence under NDPS Act that you are transporting narcotic substance, then he will tell you that you will have to connect to Mumbai Crime Branch official or other law enforcement agents. He will tell you that the Mumbai Crime Branch official will call you. Then you might receive some Skype call from such officer. There might even be a WhatsApp message also. You will see a person sitting in uniform opposite to you. So then you will get convinced that I have done something really horrible. That's why I'm getting calls from law enforcement officials. So that's when the fear strikes in your mind. I will be in very deep trouble if I don't do something about it. Then they will keep you in a digital arrest mode for 2 to 3 days. You'll have to be present on Skype all the time, and they will keep checking you and then they will tell you that since you have been very sincere in investigation and you have cooperated in the investigation, we are going to give you priority investigation, and in that process they will ask some money from you, that for prioritizing this investigation this much will be charged. Or they might directly or indirectly threaten you or harass you so that you will be forced to offer some money to the official. You will have to transfer so and so money
then only we will clear our file. So we have seen numerous instances of this kind of FedEx scam. So that's why I wanted to bring it to your notice that if you receive some call claiming that your FedEx parcel has been stuck, then please check whether you had actually sent a FedEx parcel or not. And if you have some doubt, then ask for the acknowledgement number, ask for the transaction ID, so that you can check it online. There are online portal available for all the courier agencies. We can just put our consignment ID on the portal and we can get the status of the courier. So we don't have to be so fearful of these kind of calls. Just verify the authenticity and you can prevent the fraud. गोवा 365 खातीर विन्सन रोजारियो, मनीषा जाधव आनी संगीता ओली. पिड्ड्यार रस्ते दिश्टी पडले जाल्यार कंत्राटदाराचेर बुलडोजर चलयतलो अशें केंद्रीय येरादारी मंत्री नितीन गडकरीन विधान केलां. ताचो दाखलो दीत संजय बर्डेन विचारला, गोंयांत सगळीच कडेन बाबत कामां करपी MVR कंपनीचेर बुलडोजर चलयतलो हय. आयज गडकरी गोंयांत पावता. गोंयान हायवेचे कंत्राट MVR कंपनी कडेन आसा. कितलोसोच तेंप जालो ही कंपनीच रस्तो करता. आयज वेर हायवेच्या बाबत कामान कितल्याशाच जाणांचे बळी घेतल्या. लँडस्लायड जाला, गंभीर अपघातय जाल्यात. पेडणेकार सेगीत ह्या कंपनीच्या नांवान हुयेली मारीत आयल्यात. तरीकय भाजपा सरकार ताचेर कारवाय करिना. हे कंपनीक ताबडतोब ब्लॅकलिस्टान घालात, ना जाल्यार आंदोलन करतले. सोशल एक्टिविस्ट शंकर पळजीन शिटकायला. आयज नितीन गडकरीचो स्टेटमेंट विल रन बुलडोजर ओवर कॉन्ट्रॅक्टर इफ रोड्स फाउंड इन बॅड शेप. नितीन गडकरीची हो आयचो स्टेटमेंट आमकां सांगूचें दिसता की नितीन गडकरी साहेब फाल्यां येवपाचो जो आसा हो MVR कंपनीचेर फुलाचे पाकळी घालतलो काम विचारता काय तेचेर ब्लॅक लिस्टान घालतलो. जे नुकसान जाल्लेले गोंयकारांक, जे गाडयो आमचे धाडे बडे करून आमी त्या रस्त्याचेर पत्रादेवी पासून स्टार्ट जाता ते परवरी पासून ते जे काम जे केल्लेले आसा सब स्टँडर्ड एकदम थर्ड क्लास लो क्वॉलिटी काम केल्लेले. PWD मिनिस्टर गोंयचो हेचेर एक्शन घेना तेन्ना आमचो नितीन गडकरी साहेब फाल्यां येतलो. ताका जे रिपोर्टिंग फाल्यां जातले पेडणेचे आमचे रिपोर्टरचे भाव फाल्यां हांव ह्या माध्यमातून मागता नितीन गडकरी हो प्रश्न विचारपाक जाय की गोंयचो CM PWD मिनिस्टर इतले सांगून हांगा वयर कित्याक लागून पावूंक ना. लँडस्लायड जाली ती सगळी कडेन पावता, तो आसगांव जर पावता आनी खंय जर पावता, खंय प्रॉपर्टी कोणाचे आहा थंय पावता तो पळोवपाक. पूण हे आमकां गोंयच्या लोकांक जे नुकसान जाल्लेले आहा, जे आयज जे थर्ड क्लास काम केलेले आहा, थंयसर आयज पासून इन्स्पेक्शन करपाक गोंयचो CM कित्याक लागून पावूंक ना. म्हणून आमी येयलेले सांगपाक की खंयच्या परिस्थितीन MVR कंपनीचेर 2 कंप्लेनी जाल्लेल्यो आसा. FIR कित्याक लागून करिनाका म्हणून. MVR कंपनी हो सरकारी जावंय जाल्लो आसा, तेजेर ब्लॅक लिस्टान ताका घालपाचो म्हणून आमी आयज डिमांड करता. आनी नितीन गडकरीच्या स्टेटमेंटा प्रमाणे तेजेर बुलडोजर घालतलो काय म्हणून आमी गोंयच्या सरकाराक विचारता आनी नितीन गडकरीक विचारता, तुमी बुलडोजर घालतलो काय ताका ब्लॅक लिस्टान घालतलो तो. हांवें ज्या मेरेन हे आतां MVR कन्स्ट्रक्शनाचें जे काम पळयलां काणकोण ते पत्रादेवी मेरेन सारकें चीप क्वॉलिटीचें काम जावन आसा सारकें. आनी हेचेर आमचें गोंय सरकार कित्याक वगी आहा तें आमकां कळना. MVR हांकां कितें कमिशनां दिता काय म्हणून कळना. हेंच काम सामान्य कॉन्ट्रॅक्टरान जर कोणी गोंयच्या कॉन्ट्रॅक्टरान केल्लें जाल्यार हे तेचेर कंप्लेनी घालून ताका असो त्रास करतले आसले, पेमेंट सुद्दां दिवचे नासलेले ताका. आयज लिटरली पेडणे गांवांत जे डेव्हलपमेंट म्हणटा न्हू ते डेव्हलपमेंट आयज पेडणे गांव वाट लावन उडयल्या हेंच्यांनी सारकी. आमी मोपा एअरपोर्ट पळयता, मोपा एअरपोर्टार आयज जे उदीक त्या प्लॅटूचेर जे उदीक सांठवता सगळो लोड सकयल्या गांवांनी येता. सगळो लोड पळय निगळे गांवांत आमी पळयले सगळें भरलेलें कितें. सो आयज ही पूर परिस्थिती हाडपी हे आयचे सरकार हेंच्यांनी आयज गोंयान पणजे पूर स्थिती हाडली, म्हापशा पूर स्थिती हाडली, पेडणे पूर स्थिती हाडली. वयता त्या शहरांनी कितें पूर स्थिती हाडलेली आहा हेंच्यांनी. कितें प्रॉपर मॅनेजमेंट ना. आनी जे कॉन्ट्रॅक्टर्स आहात जेंकां सेंट्रल ही कामां दिल्यान हायवेज बांदपाची, ब्रिजीस बांदपाची, तेंचेर कोणाचो कंट्रोल ना. तांकां विचारपाक भियेता, अरे जेन्ना ती रिटेनिंग वॉल पडली पयले दिसा जेन्ना पडली मालप्यात तेन्ना एक गाडी तोंडा फुडें तेंचे पडले ते फातर आनी तेचे कपलार पडलेले जाल्यार सगळीं मरतली आसली. कितें केलें सरकारान? कंप्लेंट घातली हेचेर ना. परत मागीर रिटेनिंग वॉल पडली, रातची पडली, तेच्या उपरांत परत पडली. म्हाकाच ना थंयसर ते कोसाळे आनी ती मोडली थंयसर. कितें रे जाल्यार आयज सरकार कित्याक वगी आसा? कन्सल्टंट्स काय आनी कोण रे ते?
तांकां जर विचारी जाल्यार ते PWDचेर बोट दाखयता, PWD कन्सल्टंटांचेर, कन्सल्टंट MVRचेर. म्हटले ही सारकी डान्सिंग चेअर चालूच आहा. सो आयज काळाची गरज आसा. गोंय सरकारान सिरियस जावन MVRची जी कामां दिल्लेली आहा न्हू ताका ब्लॅकलिस्ट करपाचो गरज आसा. तरी कंप्लेंट जर सपोज एक्सेप्ट करिना आणि FIR रजिस्टर करिना, आमी सगळे एक्टिविस्ट एक जावन हांगासर येतले आणि धरना धरतले. कित्याक सांग, MVRन व्हडलो क्रायम केल्लो आहा आणि जे तेणे आयज तेजें काम केल्लेलें आहा ते चीप क्वॉलिटीचें काम केलां म्हणून आमी तेचेर कंप्लेंट केला. कित्याक सांग, हेच्या फुडें आनी खूब जावपाचें आहा. आणि इतले सगळे जावन सुद्दां जर कंप्लेंटी जायना जाल्यार फाल्यां सकाळी जे कॉन्ट्रॅक्टर येतले न्हू ते क्वॉलिटीचें काम केन्नाच करचे ना. धारगळे लँडस्लायड जाल्ले सुवातेर प्रमोद सावंत, प्रवीण आर्लेकार, सदानंद शेठ तानावडेचे पोस्टर झळकतात. एक तर या तिघांनी केंद्रीय येरादारी मंत्र्याकडेन हो विषय जाग्यार घालपाचे उतर मागचे, ना जाल्यार आपापले पोस्टर काढून उडोवचे. पॉलिटिकल एक्टिविस्ट संजय बर्डेन मागला. लँडस्लायड ते म्हाका जावन धारकळी जाला न्ही, थंयसर आमचे गोंयच्या CMन आपलो पोस्टर मारला डिवायडरार. लँडस्लायड जाला थंयसर. परत हांगाले स्थानिक पेडणेचे MLAन आपलो पोस्टर लायला आणि बाब सदानंद तानावडे राज्यसभेत निवडून गेला त्यांनी लायला. तर लँडस्लायड जाला म्हणून लायला काय वेलकम करपाक नितीन गडकरीक लायला. लँडस्लायड जाला थंयसर लायला जाल्यार तेंच्यांनी वयर आता वयर हांगा पेडणे वयर ते आमचे कितें म्हणटात वयर मालप्या थंय आपलो पोस्टर लावंक जाय. थंय कित्याक लावंक लागना. हांव डिमांड करता जे पोस्टर तेंच्यांनी थंय लायल्या म्हाका जर धारगळी तितक्या जाणांनी आमचे नितीन गडकरीजी फाल्यां येतलो ताका व्हरोन तेंच्यांनी दाखोवंक जाय थंयसर. जाल्यार तेंच्यांनी आयज पोस्टर दाखयना जाल्यार तेंच्यांनी आपले पोस्टर थंयसून काडपाचें. कित्याक लागून ते आमचे गोंयचे लागून निवडून दिल्लेले आसा. आमचो राज्यसभेत निवडून गेल्लो बाप आमचो सदानंद बाब तानावडे एका गोंयचे MLA निवडून दिल्लो आसा. तो गोंयचे प्रश्न आयज गोंयान जे घडलेली गजाल हे नितीन गडकरीक सांगता काय सांगिना आमी राज्यसभेर हेजे उलयतना केन्ना आयकूंक ना. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, जवाहर बर्वे आणि ओमकार देशप्रभू. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. आदित्य बिर्ला कंपनीन आपलो ऑपस पेंट्स गोंयांत लॉन्च केला. पेंटा विशीं लोकांक चड म्हायती मेळची म्हण ऑपस पेंट्साचें प्रदर्शन जालें. लोक व्हडा संख्येन हजर आसले. पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट. So my name is Karthik Patero and I represent Vpol D'Souza. We have been in the paints dealership business for 2 decades now. So it was started by my grandfather, in fact, who had moved to Goa from Aurangabad, Ahmednagar, where he had a similar business there. So we have a number of shops in Panjim and in other cities as well, in Mafsa, Margao, so on and so forth. And we are into basically the retail of paints from Axo and Asian, and now also we will be opening our Opus shop soon as well. And franchisee shop, of course. So Axo and Asian products have been our mainstay for a long time. Yes. And I think this is a business that we understand very well. लॉयल्टी प्रोग्राम हे सुद्धा बेनिफिट जे आसा ते आमी बेस्ट इन इंडस्ट्री आमी प्रोवायड करतात फॉर कॉन्ट्रॅक्टर्स आनी पेंटर्स. सो अशे तरेन बिर्ला ऑपस मार्केटान आयिल्लो आसा. सो तुमचो प्रतिसाद दियात आमकां. थँक्यू. अरविंद मिश्रा, धरना से आए हैं. यहाँ पे आके बहुत अच्छा लगा. आपका प्रोडक्ट यहाँ देख के हम लोग को बहुत अच्छी जानकारी हुई. बाकी प्रोडक्ट से इनका प्रोडक्ट अच्छा है. ज़्यादातर हम प्रोडक्ट एशियन का यूज़ करते हैं. इनके भी कंपटीटर कोई आया सामने से, इनका बिरला पुट्टी काफ़ी दिनों से यूज़ करते हैं. बहुत अच्छी पुट्टी है. बाकी इनका प्रोडक्ट भी हम यहाँ पे देख रहे हैं और हम आगे यूज़ करेंगे. इनका पॉइंट भी अच्छा है. बाकी लोगों से इनका पॉइंट ज़्यादा है. और पेंट का भी जो बताया है उनका बाकी कंपनियों से पेंट इनका बहुत अच्छा है. आता पयले सुवातेर तुमकां हें सांगूं सोदता की आमचें आतां बिर्ला ओपस पेंट्स हें ऑफिशियली गोंयान लॉन्च जाल्लेलें आसा. आनी तुमी जशें पळयलें आसतलें आतां हातून की आमचो जो आतां एक्झिबिशन एक आमी करता पणजे आनी 13 जुलयाक आमचें मडगांव जावपाचें आसा. सो ते एक्झिबिशना आमी जस्ट कस्टमर आमचे जे कॉन्ट्रॅक्टर आसात, आमचे आर्किटेक्ट्स आसता, बिल्डर आसता, आमचे जे लोकल डिलर्स आसता तांकां एक आमी एक फील कसो घेवपाक आमी एक्झिबिशन केलां. हें इंडस्ट्रीन पयलीं खंयच्याच प्लेयरान करूं ना. सो दीस इज हॅपनिंग टू द फर्स्ट टायम. आनी आय वूड अर्ज एवरीबडी टू कम and have a feel of this, have a experience of this wonderful event.
अँड बाकीचें तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार प्रोडक्टा बद्दल की आमचे आतां सगळे प्रोडक्ट्स लॉन्च जाल्ले आसा. तुमच्या लोकॅलिटीन, तुमच्या सरावंडिंगान तुमी पळयता तुमचे जे पेंटचे डीलर आसात, सो तांचे कडेन मोस्ट ऑफ द टाउन्स आमी कवर केल्ले आसा आनी मेजर डिलर्सा कडेन आमचो स्टॉक आतां अवेलेबल जावपाक चालू आसा. सो कस्टमर पॉयंट ऑफ व्ह्यून तुमी पळयत जाल्यार तुमकां खबरूच आसा आदित्य बिर्ला ग्रुप वन ऑफ दी ओल्डेस्ट ग्रुप इन इंडियन इकॉनॉमी आसा आनी तांच्या थ्रू आमचो बिर्ला ओपस पेंट जो लॉन्च जाल्लो आसा. सो आय वूड अर्ज एवरीबडी टू यूज दीस प्रोडक्ट. This expo is something that we had planned as part of our launch activities, and the way it has turned out that it has come very close on the heels of our TV creative launch. The TV creative has been really well accepted. We had a very strong marketing campaign on television. We had a strong marketing campaign on outdoors, and now with the expo we have been able to reach out to the entire painting ecosystem of Goa. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आणि संगीता ओली. कांय सुवातांनी उटंगाराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा जाल्यार कांय कडेन कुपांनी भरिल्लें मळब दिश्टी पडटलें. IMDन बिरेस्तारा खातीर ऑरेंज अलर्ट जाहीर केला. उपरांतचे 3 दीस येलो अलर्ट वाडयला. राज्यांत पडपी उटंगाराच्या पावसाक लागून व्हडा प्रमाणात लोकजीण विस्कळीत जाली. येरादारेंत लेगीत आडमेळी आयल्या. हे वादळी हवामान आनीक 2 दीस तिगून उरपाची शक्यताय आसा. त्या उपरांत ताची खरसाण उणी जाव येता. कांय सुवातांनी कुपांनी दाटिल्ले मळब दिश्टी पडटले. कांय कडेन पावसाची शिरशिरी पळोवपाक मेळटली. नागरिकांनी भायर सरतना जतनाय घेवची, IMDन सल्लो दिला. बिरेस्तारा खातीर ऑरेंज अलर्ट. उटंगाराचो पावस चालूच. वादळी वाऱ्याचो अदमास. कुपांनी दाटिल्ले मळब आनी पावसाची शिरशिरी. बिरेस्तारचे तापमान 29 डिग्री आणि 23 डिग्री सेल्सियस. नुस्तेमारी करप्यांक शिटकावणी. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.